हांव आतां जी एस आमोणकर हायस्कुला कडेन आहा, जो एक रस्तो दत्तावडी गेल्लो आहा आनी एक रस्तो जी एस आमोणकर हायस्कूल जसो सेंट पिटर कडेन गेल्लो आहा. आमी 2 दीस जाले हांगा विडियो केल्लो की एक डेंजरस ही सरी, लोखणाय सरी ह्या चंबराक सून वयर येयल्ली म्हणून, आनी ती कोणाकूय आपणूंक शकताली. टायरांक मनीस चलता तांकां, गाडयेचे टायरांक सामकी डेंजरस आसलेली. त्या दिसा आमी विडियो केलो तेजेर आनी तेजे इफेक्ट जालो. आयज आमच्या म्हापसा मुन्सिपाल्टीन एक बरें काम केलां. सकाळीं सुपरवायझर अनिल नायक हेणी आपली टीम घेवन हें कट केल्लेलें आहा. ताका लागून हांव म्हापसा मुन्सिपाल्टी तशेंच आमचो चीफ ऑफिसर म्हापसा मुन्सिपाल्टी चेअरपर्सन शुभांगी वांयगणकर तेंचे इंजिनियर हेंचें देव बरें करूं म्हणटा की अशीच तुमी कामां करीत रावात. आतां हो रस्तो तुमकां दिसता हो रस्तो एक देवळा कडेन गेला आनी हो रस्तो आमचो ब्रिटो कडेन गेला, हें थंयसरूच मदींत. तेज्या बरोबर हांव आमचो फ्रेंड सुर्याकांत तोडणकर हेजे आभार मानता की तेणी हें दाखयलेलें, तेणी हेजेर पयलो व्हिडियो केल्लो आनी तेणी म्हाका फोन केल्लो अशें अशें आहा म्हणून कितें. तशेंच आतां आमची कॉन्सुलर हांगा ह्या वाड्याची प्रिया मिशाळ तिजेय थँक्यू म्हणटा. हांव हांगासर हांवें सॉरी येयल्ली ती पळयल्ली, पूण आमी तें व्हडलेशें लक्ष दिलें ना, त्या बद्दल आमी सॉरी म्हणटा. आनी काल हांवें शेखर नायकाचो व्हिडियो पळयलो आनी हांवें सोबतेच प्रियाक हांवें फोन केलो. आगो तुजो म्हणलें व्हिडियो येयला गो थंयसर, तेन्ना तूं मातशें लक्ष घाल. त्या बरोबर रोखडेंच तें दुसरे दिसा येयलें सकाळ फुडें आनी ताणें तें पळयलें आनी ताणें ती सरी काडली. आनी त्या बरोबर हांव प्रियाक थँक्यू म्हणटा, शेखर नायकाकूय म्हणटा, कारण कितें दिसतना हें ल्हान कशें दिसता आमकां ती सरी कसली काय म्हणून, पूण त्या सरये खातीर केदो व्हडलो आघात जावपाचो आसलो तें कोणाचें मागीर कळटलें न्ही जातकीर. तेज्या पयलींच तेंच्यांनी सगळ्यांनी लक्ष दिलें, त्या बरोबर हांव दोगांकूय थँक्यू म्हणटा. हय, ती सरी भायर आयिल्ली ती खरीच डेंजर आसली. ती तो पाजी टायराकूय आनी पंक्चर जावंक शकताली किंवां कोणाच्या पांयांकूय रातची रावंक शकताली. कित्याक ती आतां तुमी दाखोवन दिल्या उपरांत मुन्सी वाटेन तेजें रोखडेंच एक्शन घेतलें, रोखडेंच तें काम करून घेतलें. ते बद्दल हांव हांगासरल्या वॉर्ड कावन्सिलराक आनी मुन्सिपाल्टीक ते खातीर धन्यवाद म्हणटा की तेणी रोखडेंच एक्शन घेतल्या बद्दल. अशें खंय कितें आसा जाल्यार तुमी अशें शेखर बाब दाखोवन दिवचें, कित्याक हें खंय कितें आसा तें दाखोवन दिल्या शेबर तेंकांय म्हणून कळना. सो तेंकां तुमी खंय कितें आसा ती चूक दाखोवन दिली आनी ती तेणी रोखडीच तेजी आपली चूक आसा तेजी चुकीची दुरुस्ती केली, हें व्हडलें रोखडेंच हें तेणी केल्या बद्दल हांव तांचे मनपूर्वक आभार म्हणटा आनी तुकाय आभार म्हणटा की तूं एक ही समाज सेवा जी केल्या अशी चालूच धर. म्हणजे खंय ना जाल्यार खंय कितें आसा तें तेंच्या नदरेन हाडून दिवपाक जाय. शेवटी कितें नदरेन हाडून दिलें आनी तेजेर मागीर जर तुमी ती चूक आसा ताजेर जर एक्शन घेतलें जाल्यार ताका म्हणटा खरेंच प्रशासन आसा. आनी तें दाखोवन दिनूय जर कोण एक्शन घेयना नाल्यार मागीर खंय तरी बाबा कोण पॉलिटिक्स करता म्हणटा. हांगासर रोखडेंच तेणें इमिडियट एक्शन घेतलें. त्या खातीर वान्स अगेन थँक्यू वेरी मच.